सोदरी गायला वाटले एक सोते देखो मैडम चल सदरी देना मैडम सोते दे आज आम्ही जे हांगा जमा जाल्या आमकां कसले कॉम्पिटिशन करपाचें ना मेन म्हणटा आमी जमा जावपा कारण म्हळ्यार की बाय विमलाचें फायनली हें घर उबें जाल्लें आहा आनीक बारीकसो हें दिवपाक सोदता हांव क्रोनॉलॉजी कशें कितें जाल्लें तें 14 तारखेर ताजें घर पडलें आनी 14 तारखेर हांगा ताजे घरा सायडीर मडगांवचो आमदार जावं मामलेदार तलाटी हे सगळे येवन इन्स्पेक्शन केलें आनी तांकां सांगलें की नेक्स्ट डे येवन क्लियर करतालो पण दुसरे दिसा जेन्ना आमी आयले कॅप्टन विर्यात आमचो MP सावथ गोवा MP आनी बाब सावयो आनी आमी सगळे जेन्ना हांगा आयले तेन्ना आमकां कळून येयलें की दो तांणी प्रॉमीस केल्लें की हें क्लियर करतालो म्हण पण लेबर पावना सो इमिजिएटली आमी दनपारां JCB हाडून घातली आनी JCBंतल्यान आमी हें क्लियर करून घेतलें जी माती आसा ती आनीक ताजे उपरांत दुसरे दिसाक आमी हें केलें कितें म्हणटा लेबर हाडले सकाळ फुडें फूल तें क्लियर करपाक कित्याक सगळ्या JCBन जायनाशिल्लें सो लेबर हाडून क्लियर केलें तेजे उपरांत म्युन्सिपालिटीचे लेबर आयले एक 10-12 जाण सुमार आनीक आमदारूय आयलो परतून आनीक सामान आहा तें शिफ्ट केलें हांगा आनी ते 10:30 वर म्हणल्यार ते गेले पण आमचे लेबर आमी कंटिन्यू केले कित्याक आमकां ताजें घर परतून बांदून दिवपा जाय आशिल्लें आनी आदले दिसाक आमी ऑलरेडी एक अनावन्स केल्लो की बाय विमलाक आदार करचो फायनान्शियली आनी त्या प्रमाणे आमी ताजो QR कोड बँक अकाउंट नंबर सगळो वायरल केलो आनी लोकांक ऑलरेडी हें डेपोजीट करपाक सुरवात केली मागीर आमच्या वर्करांतल्यान ताजें ओल्ड घर आहा तें आमी क्लियर केलें आनी किट्स काडले सो दॅट आमकां एक शेड घालपाक जाय आशिल्ली सगळें बरे भशेन काम करपाक आनी मेटेरियल सुद्दां हाडून घातलें हें 16 तारखेर जाता 17 तारखेर हांगा मामलेदार येता तलाटी येता आनी आमचे जे फॅब्रिकेटर आशिल्लो ताका धमकी दिवन काम बंद करपाक लायता की तुमी काम करनाका PWD करतलो म्हणून सो आमी ताजे कॉन्ट्रोवर्सी करूना कोण करता फायनली विमलाक घर दिवपा जाय हो आमचो हेतू आशिल्लो कित्याक आमकां जाणा आशिल्लें सपोज आमी कॉन्ट्रोवर्सी करपाक गेले जाल्यार बाय विमलाचें अननेसरी घर फुडें पडटा आशिल्लें आनी तो आमी तें सोडून दिलें इनफॅक्ट जेन्ना पुलीस सुद्दां हांगा 2 स्टेशन करता सो दॅट दुसऱ्यान काम करचें न्ही म्हणून इट वॉज समथींग रॉंग बट इन स्पायट ऑफ दॅट आमचे जे वेल विशर आसात विमलाचे वेल विशर आमचे देखून न्ही विमलाचे जे वेल विशर आहा ते कंटिन्युअसली आख्खे जगभरांतले लोक ताजे अकाउंटान पयशे डेपोजीट करपाक लागिल्ले आनीक आज आमी हांगा येवपा कारण म्हळ्यार जो आमचें कलेक्शन जाल्लो आहा समजला आजच्या दिसा ताजे बँक अकाउंटाक नियरली 4 लाख सुमार आसा आनीक आमी ताका सजेस्ट केल्लें आहा ओके केल्लें आहा की आमी थोडो अमावंट फिक्स डेपोजीट करपाक सो दॅट जो इंट्रस्ट आहा ताका म्हयन्याक डेपोजीट करपाक येतलो आनी इनस्पायट इवन आज जेन्ना तेजें घर ऑलरेडी रेडी जाल्लें आसा तरी पण वेल विशर आहा ते अजून पासून ताका आदार करपाक फुडें सरता समजला नॉयल Yes. My friend from USA, Maximus. Okay. Yeah. एक मॅक्सिमस म्हण ताजो एक फ्रेंड ताणी USA साकून धाडले आहा आनी तो स्पेशली हे दिवपा आयला बाय विमलाक आमी सांगलें ताका तूं तुज्याच हातान दी साहेब आधी घर कोण बांधला घर पळय आतां जेन्ना असेंब्लीन हो विशय आयलो फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायान हो विशय काडलो त्या टायमार मडगांवच्या आमदारान सांगलें की आपण केन्नाच PWD म्हणूना म्हणून आपण म्हणिल्लें फिलांथ्रोपिस्ट आमचे कडेन हांव मुद्दाम मागीर चॅक करपाक गेलो रिकॉर्ड तुमच्याच माध्यमांतल्यान हें जाल्लें आसा जेन्ना 14 तारखेर घर पडिल्लें तेन्ना आनी तेन्ना आमकां व्हिडिओ फुटेज आहा आमचे कडेन हांव तें मागीर शेअर करतलो तुमचे कडेन थंय विमलाचे घराचें एक उतर काडूना एक सुद्दां उतर काडूना वयल्यान तांणी म्हणिल्लें की जे ओनराचे घराचे जे वॉल्स पडिल्ले मातयेचे
ते ताका आमी बांदून दितले म्हण तिऱ्यांनी. पूण विमलाचे एक घराचे एक उल्लेख करूना. हांव चॅलेंज मारता, सपोज तेणें खरें उलयल्लो, कित्याक असेंब्लीन ताणें म्हणलें आहा म्हजो पयलो इंटरव्यू पळया म्हणून. तो पयलो इंटरव्यू आमी ऑलरेडी डावनलोड केल्लो आहा, तोय आमी सर्क्युलेट करतले. तेज भायर 17 तारखे जेन्ना 16 तारखेक परतून आयलो तेन्नाय बी ताणें म्हणलें आहा की कलेक्टरा आपणान सांगिल्लें आसा प्लॅन करा आनी ताजें घर करा. जाल्यार हो फिलांथ्रोपिस्ट म्हणटा येल कोण? हांव सांगपाक शकता फिलांथ्रोपिस्ट म्हळ्यार कितें तें. इनफॅक्ट देवाची कृपा म्हणपा जाता की आमकां एक फिलांथ्रोपिस्ट म्हणून एक वर्ड कळ्ळें. कित्याक आमी हेज्या पयलीं फक्त गुड सॅमेरिटन म्हणटाले. आज एक फिलांथ्रोपिस्ट म्हणून एक वर्ड आमकां शिकपा मेळ्ळें. आनी हे फिलांथ्रोपिस्ट कोण? जे कॉन्ट्रॅक्टर न्यू गटर बांदपाक सोदतात, न्यू गटर बांदपाक टेंडर घेता, पूण गटराक फक्त प्लास्टर मारता आनी बिल रेज करता, असले कॉन्ट्रॅक्टर हे मुखार येवपा आसा. सो हे फिलांथ्रोपिस्ट. पूण आमचे कडेन जे विमलाचे फिलांथ्रोपिस्ट आसा 175 फिलांथ्रोपिस्ट 175 फिलांथ्रोपिस्ट म्हणपाचे आसा जे विमलाच्या अकाउंटान पयशे घातले 170 आनी 5. आनी हातून कसलो धर्म ना. हातून कॅथलिक्स आसा, मुस्लिम्स आसा, हिंदू सुद्दां आसा. सो मेन म्हळ्यार हें गोंयकारपण आमी दाखोवपाक सोदताले. आनी दुसरी मॅसेज म्हणल्यार की जे आमचे कितलेशेच पब्लीक सर्वंट्स आसात तांकां एक मॅसेज बाय विमलांतल्यान की तुवें सपोज प्रामाणीकपणान काम केलें, तुजी सर्वीस ती प्रामाणीकपणान काम केलें जाल्यार कोण सांडना तुका, एक ना एक दीस तुका हे भाशेन रिवॉर्ड मेळटा. आज तेजे कडेन कांयच नाशिल्लें, सर्वीस नाशिल्ली, 4 वर्सां जालीं, आज ते रिटायर जाल्ले आसा. पूण कोण पावलो? लोक. कित्याक लोकांनी ताजें काम पळयल्लें आसा, सिन्सियरली तें काम केल्लें आसा. सो हो एक मॅसेज एक्चुली फॉर ऑल आवर पब्लीक सर्वंट की तुमी तुमचें सिन्सियरली सपोज डेडिकेशनान काम केलें जाल्यार हे भाशेन तुमकां लोक रिवॉर्ड करपाक शकता, कोण तुमकां सांडोवपाक शकता. गव्हर्मेंटाकूच कितले हेल्प मेळ्ळा? हां ओके. काल जेन्ना इनॉग्रेशन जाल्लें तेन्ना मडगांवच्या आमदारान सांगलां की 2 लाख ऑलरेडी ताजे डेपॉझीट जाल्या. 2 लाख अजून जावना, फक्त 1,20,000 डेपॉझीट जाल्ले आहा एज पर द रिकॉर्ड. अजून 80,000 येवचे आहा, येतले मुखार. पूण आज सध्या विमलागे इतल्या कांय पयशे मोडना ना ना विमला अकाउंटांतल्यान काय म्हणून ताणें सांगलें न्ही कोण फिलांथ्रोपिस्ट मेळ्ळो म्हणटा दिगंबरान कोणा हेंकून हें केलें फिलांथ्रोपिस्ट मेळ्ळो म्हणटा का. आनी तो फिलांथ्रोपिस्ट कोण तोय सांगलो तुमकां आमी की ते कॉन्ट्रॅक्टर जे न्यू गटर बांदपाक टेंडर घेता पूण गटरा प्लास्टर मारता आनी न्यू गटर म्हण बिल करता, असले ते. पूण आमचे जे ओरिजिनल फिलांथ्रोपिस्ट ते बाबडे केन्ना मेळूनय नाको ना म्हणल्यार तांणी तांकां पळोवंकूय ना. पूण हे पळय 170 आनी 5 तेजे भायर थोड्या लोकांनी हे भाशेन कॅशूय सुद्दां हाडून दिला. ते खरे फिलांथ्रोपिस्ट म्हणपाचें. विमल तुजी 2 उतरां. घर रेडी जाला आतां. रेडी तुमच्या सारखे सगळ्या मनशांनी म्हाका घर रेडी करून दिले. हांव तुमचे आभार मानता की म्हाका देव कशें पावले म्हणून. हांव केन्ना कोणाचेच वायट चिंतूना, ना घरान ना भायर. अख्खी गोंयान ड्युटी करून दिला. पूण एक दीस वायट केल्लो. मागीर आवय हातुणार आसताली 11 सुमार हांव साहेबा कडेन एक वर मागून घेतलेलें शिरवयकरा कडेन. ताका जेवण करून तिका पेज बी भरून हांव परते कामार वयतालो. आतां आज म्हज्या आवय मेल्यार 18 वर्सां जालीं आनी भाव मेल्यार आतां धाकटो भाव हे जाल्यार तुमी वळखता आसतलो ताका. 6-7 म्हयने जाले. तूं घर हें करून हॅप्पी आहा? हय हॅप्पी आसा. खूब देव बरें करूं तुमकां सगळें. पयले सुवातेर म्हाका सपोर्ट करपी म्हाका सपोर्ट करपी हो दुजे बाबा आमगेलो तो सदां. पयले सुवातेर सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचो बाब सावयो कुतीन आनी तशेंच आमचो बाब ऑर्वील आसा, हांगा सेंड्रा आसा, तशेंच गांवचे लोक जे आमचे सावयो बाबान सांगलां हांगा धर लागना. हांव एक पॉलिटिशियन म्हणून उलयना, हांव एक बरें मागपी. विमल म्हाका सदांच अडकता आनी ते एक नांवान उलो करताले. एक बरो मागपी म्हणून आमी एक आदार करूंक आयले. हांव सगल्यांक आतां डोनेशन जे फिलोथ्रू हे जे गुड सॅमिटेरियन जे देवाचो मनीस उलयता जे सांगता एसेंब्लीक आमचे 170 आनी 5 हेज्यान चड आसा. जायते कॅशी दिल्या विमलाक खबर आसा. पूण आय वीश विमल ऑल द बेस्ट फॉर रिटायरमेंट. बाय तुजें बरें जावचें आनी एक तुवें एक आमचे एक एका काम केलां जे होमगार्ड म्हूण. तुवें सामकें आपणाचो जीव दिवन काम केलां. हेका हांव तुका शाबासकी दिता आनी तूं बरे भाशेन जिवचें. आमचो
आधार मोग सदांच तुज्या पासत आसतलो आनी जे कोणें डोनेशन दिलां कोणें आमकां आदार केला तशेंच तांकां हांव सगल्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं. तशेंच आमचे भाव आसा जे गांवचे जे सावयो भवन परते सांगता हे धरून लागना हांगा आमचे हे गोंयांत जे हिंदू जावं मुसलमान क्रिस्तांव जावं सगळे एकवटान आमी सदांच करून येयले आनी सदांच करतले. हे जे आयज चलता जे सरकार जे धर्माच्या नांवान फूट घालून ते जावपाक दिवचे ना. इतल्यान सावन हांव सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. सेकंडली सांग बरें. ते रिटायर्ड जाल्यार आज हे 4थें वर्स चालू आसा समजा आनी लास्ट सॅलरी म्हणटा ताका 12,000 मेळटाले न्ही 18,000 कितें मेळटाले लास्ट आनी ताका पेन्शन ना. सो आतां जेन्ना आमदार सांगता की आपूण बिमला बरो अडकता जाल्यार आज 4 वर्स जालीं ताका सिनियर सिटीजन जाल्लें आतां जाल्यार ते DSS कित्याक जावना ताजें ताका लायट नाशिल्ली उदक नाशिल्लें इतली सपोज अडकत जाल्यार ह्यो सगल्यो सवलती इमिजिएटली ताका मेळपाक जाय आशिल्ली कितलीं वर्स पयलीं पूण जावना. पूण आतां जावं एटलिस्ट रिटायरमेंट जाले उपरांत ताजें कितें बरें जालें हाजेर आमकां एकदम चड खूश आसा. आनी आमी सगळे इच एंड एवरी आमचे जे गूड सॅमरिटन विथ न्यू डेफिनेशन फिलांथ्रोपिस्ट म्हणटा ते जे इतले लोकांनी बाय विमलाक आदार केल्लो आसा फायनान्शियली तांकां आमी काळजा मनांतल्यान आमी चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. साऊथ गोवा MP आनी साऊथ गोवा MP आज तो हांगा दिल्ली आसा सेशनाक तो विशीस धाडल्या तेणी ताका बाय विमलाक स्पेशल आपली विशीस कन्वे करपाक लायिल्ली आसा. चल भितर सिंगल ऐसा ऑफिस आम मेड भाई नो अरे यार ते सिमटा रे तो सिमटा वाचतो टॉयलेट नहीं करना देगा ना फॅन घालता ते सिमटा Even the banks, they can. तुझे किती उलयता रे तुझे I being a Sirwane personnel, it is I wanted Vimal should have a good living in the house with nice polished tiles, with a nice painting on the wall side, and the height of the house is very low, and the room was been reduced by Digambar Kamat, which the